मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. फ्लॉरेन्स शार्डविक ही 20व्या शेंकड्याच्या मदल्या काळाची एक फामाद पेंवपीण. ती अमेरिकेंत जियेताली. इंग्लीश चॅनल पयलेच पावटी पेंवपी ती पयली स्त्री. जुलयाची 4 तारीख 1952 वर्सा तिका कॅटालोनिया जुंव्यांतावन कॅलिफोर्निया वो दर्या पेंवपाचो आसलो. लांब वाट. तिका लांब कितें वाट पेंवपाक संवय आसली आनी तिका भिरांतूय नासली. पूण आतां एकदम थंडेचे दीस आनी उदक सामकें इतलें थंडगार आसलें तरी ती भियेली ना. ती उदकांत देंवली आनी पेंवपाक लागली आनी तिची राखण करूंक दुसरी होडी आसली. कित्याक वाटेर दर्यांत मोरी येताल्यो आनी तांकां धांवडोंक जाय आसलें. हे सगळें ते बोटीर आसले मनीस करताले. 15 वरां परस चड ती दर्यांत थांबनासतना पेंवली. पूण इतली धुरी आसली तिका कांयच दिसना फुडें. आनी लागीं लागीं पावूंक इल्लेशें अंतर आसतना तिणें म्हणलें, हांव आतां सोडून दितां, म्हाका कांयच दिसना. त्या व्हड्याचेर आसल्या तिच्या कोचान तिका म्हणलें, चड ना आनी थोडोच अंतर आसा, तुज्यान पेंवपाक जाता. ना, म्हाका कांयच दिसना. ना, तुमी म्हाका भायर काडात. आनी तिका व्हड्यार घेतली. आनी तेन्ना तिणें पळयलें, अरे भोव थोडें अंतर आसलें, आपणाच्यान जाता आसलें. पूण कितें करुया, आतां उदकासून भायर येवन जाली. मागीर सुमार 2-3 म्हयने उपरांत परत्यान ती कॅटालोनिया जुंव्यांतावन कॅलिफोर्निया दर्यातडी मेरेन ती पेंवली. आतां पयले फावटी तिका कित्याक जालें ना, कित्याक तिका कांयच दिसलें ना. सगळी धुरी, ती धुरी इतली दाट आसली, कांयच दिसलें ना. देखून ती निर्शेली. कांयच दिसना, कितली वाट आसा काय, कांयच समजना. म्हणून तिणें सोडून दिलें. आमच्याय जिवितांत अशेंच जाता. जेन्ना आमचेर कश्ट येतात, आकांत येता, विघ्नां येता आनी मुखली वाट आमकां दिसाच ना. कित्याक आमकां ते कश्टच इतले दिसतात, त्रासच इतले आमचे फुडें आमकां उबे जाल्ले दिसतात. आमकां तांतल्यान वाट सोदून काडूंक समजाच ना आनी आमी सोडून दिता. ना, तसल्या वेळार आमी आमचो विस्वास, आमचो भावार्थ देवाचेर जर दवरलो, कित्याक आमी करचें तें सगळें केलां, खंयच आमी उणें पडूंक ना. आतां जें कितें उरलां तें आमी देवाच्या हातांत सोडलें तर आमी भिवपाची गरज ना. आमकां जैत मेळटलेंच, आमकां वाट मेळटलीच. निर्शेवची गरज ना. जो मनीस जिवितांत निर्शेता तो फाटीं सरता आनी तो जिवितांत फुडें सरूंक पावना. जीं कोण धीर घेतात, कितलेय कश्ट आसूं, कितलेय त्रास आसूं, विघ्नां आसूं, आकांत येवं, भियेनासतना देवाचेर पातयेवन फुडें वेतात, तांकां जैत लाभताच. फ्लॉरेन्साक दुसऱ्या फावटी जैत मेळ्ळें, दुबावच ना. पूण पयलेच फावटी तिका जैत मेळटा आसलें. पूण ती निर्शेली देखून ती फाटीं सरली. तर आमी आमच्या जिवितांत निर्शेणी आपणाय नासतना भरवशाची, धीराची मनशां जावया.
देव बरें करूं आनी मोग आसूं.